आतां पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. म्हापशेच्या लायन्स क्लबान 51वे चार्टर नायट सेलिब्रेशना निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी दवरिल्ल्यो. म्हापशे ग्रीन पार्का कडलो बस स्टॉप सारको केलो. तियात्र कलाकारांचोय भोवमान केलो. Bastora junction and this is our bus stand belong to Lions Club of Mapusa. This was constructed in 1996-97 and we have renovated this. We are in the 51st year and lot of Lions Club have come today to remain present at this junction. Lions Club of Mapusa हाका 51 वर्स जातात. आयज हे तुमच्या गांवांत म्हापसा आनी ह्या 51व्या वर्सा ह्या क्लबाचो प्रेसिडेंट जावन आसा बाब नार्वेकर. लायन्स क्लब ऑफ म्हापसा ह्या 50 वर्सांत जायतेच काम केलां लोकां पासून. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन वेर्ला काणकाच्या लोकांक मेडिकल कॅम्प दवरिल्लो. आमी वेर्ला काणकाच्या लोकांक आयज मेडिकल कॅम्प दवरला. अबावट 7 डॉक्टर्स येयल्ले आहा सगळे भशेचे चॅकींग करपाक, कोणाचो प्लस तेंचे ब्लड डिटेक्शन, ब्लड ग्रूप, तांकां शुगर, हेमोग्लोबीन, एम्प्टी स्टमाक येयल्ले आहा लोक. आनी ही फॅसिलिटी जेन्ना पार्रा विलेजीक आसली ही सेम फॅसिलिटी आमी एक्सटेंड केल्ली आहा वेर्ला काणका आनी आरपोरा, नागवा, कलांगूट, कांदोली, गिरी सगळ्यांक. गोंयांत शिकपी अफगाणिस्तानी विद्यार्थ्यांनी जीएमसीन रक्तदान केलें. 30 तरणाट्यांनी रक्तदान केलें. And we all together came today in GMC for the donating our blood as a good way to work, to serve and to show our friendship with Indian people. We respect humanity, that's why we are here, and we want to show them that Afghanistan is a peaceful country. We are a peaceful. Bureau report, Prudent. व्हडले दिवाळेक तुळशीचें लग्न जालें. न्हवरो व्हंकले बरोबर धेडी आनी धेडोय न्हेसून लग्नाक उबो रावलो. व्हंकल तुळस, न्हवरो उशीकांडो, जिण्याचो धेडो चीज धेडी. मंगलाष्टका जाली आनी जोडवी भेटली. तुळशीच्या लग्नाक फोव, चिरमुल्यो, कातली, चीज, उशीकांड्याचो प्रसाद. व्हडले दिवाळेन दिवाळेचो उत्सव सोंपलो. आतां नव्या जोडप्यांक लग्नाचें ग्रीन सिग्नल. पळयात तुळशीचें लग्न. सकल जनित दोषबाध निवारण करो. केयोराणि न भूषयन्ति पुरुषं हारानचन्द्रोज्ज्वलानस्तानं न विलेपनं न कुसुमं न अलङ्कृता मूर्तया वाण्येकासमलङ्करोति पुरुषं यासं धृता धार्यते गेयन्ते कुलभूषणानि सततं वाग्भूषणं भूषणं मङ्गलम्. दीर्घमायुः इदं बलं मया देव स्थापितं मृतस्तव तेन मे सुफलावाप्तिर्भवेत् जन्मनि जन्मनि फलेन फलितं सर्वं त्रैलोक्यं सचराचरं तस्मात् फलप्रदानेन सफलासुरमनोरथा कार्तिकराधा दामोदर देवता पूर्णकृपाकरा. गंगा सिंधु सरस्वती च यमुना गोदावरी नर्मदा कावेरी शरयु महेंद्र तनया चर्मण्वती वेदिका. मंगलं पुंडरीकाक्षो त्रैलोक्यं मंगलं कुरु. इतल्यान खबराची रांगात सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.